आता सरकारान हांगासर आता ऑलरेडी पेट्रोल कितलेशेच वाडयल्लें आसा आनी टॅक्सीकारांक फक्त 3 रुपया वाडोवन दिल्ले आसा. जवळ जवळ आतां म्हाका दिसता ही 2014 रेट तेन्नाची रेट आसा. ते 2014 to 2021 पेट्रोल कितलें वाडलें तें सरकार पळयना. सरकारान आमकां 3 रुपया वाडोवन दिल्या टॅक्सीकारांक, ते 3 रुपयान परवडटा. बाकीचें सगळें वाडलें, मिटर फक्त टॅक्सीकारांकूच लावनाका, सगळ्याक लाया. आतां पळय भाजी म्हारग जाली, पूण नुस्तें आयज 100 रुपयांक 3 बांगडे आसल्यार फाल्यां 100 रुपयांक 15 बांगडे जाता, तेकाय मिटर लाया. हॉटेलाची रेट्स आसा, फाटल्या दिसांनी रेंट कार रेंट बायक आसा पळय तेंचे पळयले आमी 1000 रुपया. नाजाल्यार तो गाडी जाय व्हरो नाका म्हणटा. 1000 रुपया आतां जशे टुरिस्ट वाडले रेट रोखडीच वाडटा, तशें जावंक उपकारना. तेकाय मिटर आसचो, तेका आतां 300 रुपीज काय 350 रुपीज आसा तेंचे पर डे. ते 350 रुपीजूच दवरचे. अरावंड 1500 रुपया कितें तरी फोर व्हिलर आसा, थंय गेले काय ते म्हणटा मागीर 2500 रुपया बीन अशें चलता. सरकारान सगळ्यांक मिटर लावचो. भाजी पळया खंय पावली ती, नुस्तें पळया खंय पावलें तें. सरकार कोणाक कांयच कंट्रोलान दवरिना, फक्त टॅक्सीकार माफिया आनी हे ते लोक म्हणीत आसता. पण आतां जो मिटर बसयला तेजेर लोकल जे कोण आसा पळय तेंकां म्हारग पडटले, कित्याक आतां चार्जीस खूब ऑटोमॅटिकली हे जाता. उरलो सुद्दां जाल्यार चार्जीस वाडटा, वेटिंगाचेर पडटा रोखडोच मिटर. तुमचो डिमांड कितें आहा पेट्रोल देंवचो म्हणून? पेट्रोल देंवचें. पेट्रोल डिझल देंवल्या नंतर सगळें देंवता. पेट्रोल डिझल देंवल्या नंतर भाजी आतां ट्रान्सपोर्ट सगळें कितें आसा पळय ट्रान्सपोर्टेशन तितलेंय देंवता. तें देंवचें अशें आमची सरकारा कडेन मागणी आसा. हो तुमचो 3 रुपया वाडला म्हणटा पळय, तो लास्ट प्रायस केन्ना आसलो तुमचो? लास्ट म्हाका दिसता तो म्हाज्या अंदाजा प्रमाण 2014 कितें तरी रेट चल्लो, अराउंड 57 काय 67 रुपीज पेट्रोल आसलें. आतां ऑलमोस्ट डबल जाल्या, 104 काय 106 जाल्या. आतां रातची रेट खबर ना, कित्याक एवरी नायट म्हणजे जेन्ना 12 जाली काय रेट चेंज जायत आसता. आतांची आयची रेट म्हाका आयज खबर ना, कित्याक आयज वचों ना पेट्रोल पंपार. पळय जर 100 रुपया धरले जाल्यार कांयच न्हू, म्हणजे 60 रुपया म्हणजे 50 रुपया तरी वाडले. हय 50 रुपया ऑलमोस्ट डबलशे जाले. आनी तुमकां हायक कितले दिला? हायक आमकां फक्त 3 रुपया दिल्ले आसा. 50 रुपया पेट्रोलाचे फक्त तुमकां 3 रुपया 3 रुपया 50 रुपया पेट्रोल एडिशनल आनी 3 रुपया किलोमिटराचे दिले. फक्त येलो ब्लॅकाक 3 रुपया दिल्ले आसा, ते आमकां ते वाडोवचे. बाकीच्यांक बाकीच्यांचो आमकां हे ना, पण आमकां ते येलो ब्लॅक जे आसा पळय तेंकां फक्त 3 रुपया वाडयल्ले आसा.